Deuteronomy chapter 28 verse 2. परस्परा तुझ्या देवाचे उतार तू ऐकाशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुझेर पडतले. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वंट्यांनी ताणें लुवले. कित्याक सरस्पोरान ताचेर आशीर्वाद घाल्लो. ताचे दन दिरवे दीस वेता वेता सडत आयले आनी तो भोव ग्रेस्त जालो. John chapter 10 verse 10. सोर येता फकत सोरूंक जिविश्ट मारूंक आनी बिबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वोमताच्या मापान ते मेळो म्हूण. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या बोईक फावो त्या वेळा पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर्व कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्राक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचे रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रोसून दी ए देवा, एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल. प्रमाणे शुभवार्ता chapter 1 1 to 5. वेळा काळा परबे सोबदो आसलो, सोबदू देवा सवे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीस तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचून चल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव चडलो आनी तो जिवस मनशा कळाचो उसवाड जावंक पावलो. तो उसवाड काळोखांत प्रकासता, ताका आटापोवंक काळोखान इम्ती जाले ना. आनी सबदू मनीस जालो आनी आमचे मदे जेयलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.